सत्तरी तालुका फार्मर सर्व्हिस कोऑपरेटिव्ह सोसायटी ही बऱ्यापैकी आता म्हणजे रेखान येयल्ली आसा की आम्ही जेन्ना 31/8/2010 ताबो घेतलो ज्या विद्यमान संचालक मंडळ आहे त्यांच्यानी तेन्ना 1,90,00,000 तोट्यात चलताली सोसायटी आणि तेन्ना आमकां अशें दिसतालें की आमी सोसायटी वयर काडटले का ना हो आमकां प्रश्नचिन्ह आसलें आमच्या फुडल्यान. पण आम्ही संचालक मंडळाने याचे काम करून एक नवी सुधारणा घडवून आम्ही आयज ह्या वर्सा 17 लाख प्रॉफिटान हाडलेली आसा आणि हे खरें म्हणजे आम्ही जे काम केलां तेंचे आमकां फळ मेळिल्लें आसा. आम्ही काही विघ्न संतोषी लोक असे प्रचार करतात की सोसायटी डबगाईज गेल्या म्हणून. अशें काय डबगाईज बी काय ना, कारण आमचे जे मेंबर सभासद आहा सभासदांनी आमचे पूर्ण विश्वास दवरलेलो आसा. अजूनही आमकां कायम ठेव येता जे डिपॉझिट आहा ते आमकां अजून येता आणि त्या डिपॉझिट कायम ठेवी मार्फत आम्ही आमचो बिझनेस सोसायटीचो बऱ्या पद्धतीन करता. आम्ही पळयता की आमचे जे गेल्या वर्सा आम्ही जेन्ना 10/11 जेन्ना आम्ही ताबो घेतना 1,90,00,000 लॉस असले. त्याच्यानंतर आम्ही ते रिकवरी केली आणि 1,20,00,000 हाडले. त्याच्यात 12-13 आम्ही ते आणि कमी हाडले आणि जेन्ना आमकां 2 वर्सां कंप्लीट जाली आणि तिसऱ्या वर्सा आम्ही 3 लाख प्रॉफिटान हाडली सोसायटी. गेल्या वर्सा 5 लाखान हाडली आणि ह्या वर्सा आम्ही 17 लाखान प्रॉफिटान हाडलेली आसा. आणि त्याच्या खातीर काही लोक जे आमची सोसायटीची बदनामी करतात ते चुकीची पद्धतीन करतात. आमची सोसायटी बरी पद्धतीन चललेली आसा आणि आमची सोसायटी आता परत ह्याच्या पुढे प्रगती करीत रावतली आणि ती आता थांबपाची ना. ह्याच्या खातीर हांव आमच्या मेंबरांकडे मागता की आमचे जे सभासद आहात त्यांच्यानी अशा अफवांचेर विश्वास दवरपाचो ना आणि त्यांच्यानी आमच्या सोसायटीचेर विश्वास दवरून आमची सोसायटी वयर काडपा खातीर प्रयत्न करचो. पण तरी सुद्धा फाटल्या 5 वर्सांचो जर आमी विचार जर केलो आणि आता जर विचार जर केलो जाल्यार हळूहळू 5 वर्सांत आमकां बरें प्रॉफिट मेळ्ळें आसा. आणि त्याचोच एक परिणिती म्हटल्यार ताची कालचो जो रिपोर्ट आसा ह्या वर्साचो तो जवळ 17 लाख प्रॉफिट आसा. आणि इतलें आसून सुद्धा काही लोक आमची वायट अफवा करतात की पयलीं खंय तरी लॉस प्रॉफिटान आसता आणि आतां लॉसान आसा. ही सामकी एकदम चुकीची आसा. ते कोण रे आपल्या वायट हेतू मनात दवरून हे सगळें करता आसा. आमकां तेंच्या बद्दल कितें हें करपाचें ना. की आमकां इतलें आसा की आमच्या मेंबरां पर्यंत जे सोसायटीचे मेंबर आसा त्या मेंबरां पर्यंत एक बरी बातमी वचपाची की ही फाटली जी बातमी आसा काही प्रकारचे दिल्ले आसा तर ही बातमी चुकीची आसा.